हांगासर उपस्थित आसात. आयज नॅशनल सेक्युरिटी डे, म्हणजे पुराय देशाची सेक्युरिटी कशी आसची ही आयच्या दिसा वेगवेगळे कडेन वेगवेगळे कार्यक्रम जायत आसता. आमी नेशन फर्स्ट म्हणून सगळे जाण काम करता. सगळ्यात पयली भारत माता की नेटान दोन्ही हात वयर करून भारत माता की, भारत माता की, वंदे वंदे. देशा प्रती निष्ठा दवरून आमी सुरू केल्ले गोवा ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन त्याच्या एन्युअल डेच्या कार्यक्रमांक आमच्या मदीं आसात. आमच्या ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनचे चेअरमॅन बाब MLA रुडाल्फ, वायस चेअरमॅन म्हजे मित्र बाब दीपक, ह्या कॉर्पोरेशनचो MD बाब गुरुदास देसाय, आमचो सांखळे बिचोले म्युनिसिपालिटीचो चेअरपर्सन बाब विजय नाटेकर, आमचो वायस चेअरपर्सन बाब दत्ताराम चुमिलकर, तुमचो सेक्युरिटी ऑफिसर आणि समोर आशिल्ले आमचे GHRDCचे वेगवेगळे सेक्युरिटी ऑफिसर्स आणि बाकी सेक्युरिटी आणि बाकी सगळ्या स्टाफ म्हज्या मोगाळ भावांनो आनी भयणांनो. खरें म्हणजे ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन हें म्हाका म्हाज्या खूब काळजाक लागींशें दिसता. आनी कित्याक तेंय बी सांगता हांव तुमकां. हें ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशन सुरू जाता आसतना सगळ्यांत चड जर गाळी आनी वायट शब्द जर कोणी घेतले आसत जाल्यार ते हांवें. हांव मुद्दामून सांगता, म्हाज्या इतकें कोणीच घेवंक ना. कारण जे सेक्युरिटी 2013च्या पयल्या दिसाच्यान ह्या कॉर्पोरेशनान आसा तांकां आजुनूय याद जाता आसतली आझाद मैदाना वयलें तें आंदोलन. गोवा रिक्रुटमेंट लेबर सोसायटींतल्यान गोवा ह्युमन रिसोर्सान हाडटा आसतना म्हणजे अक्षरशा आतां गाळीचो शिवर जाता पळय न्ही तसोच शिवर. थोड्या दिसांनी देवूळय जातलें, मागीर शिवर बंद जातलो. हांव हें म्हणना, म्हाका सद्या संवय जाल्ली आहा. बरें काम केन्ना केन्ना जाता आसतना म्हणजे थोड्या जाणां कडल्यान गाळी ह्यो घेवच्योच पडटा. बट आज 2013 उपरांत गुरून जशें सांगलें की 10 वर्सां पुराय जाल्ली आनी हांव मोठ्या अभिमानान सांगता की हय, हांव तेन्नाय हाजो एक डायरेक्टर आशिल्लो. मदीं हांव एज अ चेअरमॅन जालो आनी बींग एज अ चीफ मिनिस्टर, एज अ पेरंट ऑफ दीस कॉर्पोरेशन वीच इज व्हेरी क्लोज टू माय हार्ट. चेअरमॅनान सांगलें तशें सगळ्या कॉर्पोरेशनाच्या पेक्षा सगळ्यांत आवडटें कॉर्पोरेशन खंयचें विचारत म्हाका जाल्यार हांव गोवा ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशन म्हणून सांगतलो. आनी हें सगळें सांगता आसतना हांव खूब व्हडलें भाशण करचो ना, बट तरी सुद्दां एक 4-5 गजाली सांगपाकूच तुमच्या मदीं आयलां हांव. ओके, हें एन्युअल फंक्शन दर वर्सा अशा पद्दतीच्या पेक्षा डबल मोठें जातलें हें आयच्यान हांव एनावन्स करतां. हें एन्युअल फंक्शन रोटेशन बेसिसचेर जातलें, फक्त सांखळे न्ही. ह्या वर्सा सांखळे जालें, फुडल्या वर्सा फोंड्या जातलें, तेज्या फुडल्या वर्सा मडगांव जातलें, मागीर तें वास्को जातलें. केन्ना केन्ना रोटेशनाचेर सगळ्या तालुक्यांतल्यान हें फंक्शन जावप गरजेचें आसा. ज्या ज्या जाग्याचेर आमचें रवींद्र भवन आसा, म्हणजेच ताची संद आनी ह्या जे बद्दलची चत्राय ही सगळ्या लोकांक मेळची. आनी दर वर्सा सकाळीं 9 पासून सांजचे 6 पर्यंत, म्हणजे आज जेंच्यांनी आपल्यो सगळ्यो कल्चरल एक्टिविटी ज्यो परफॉर्म केल्यो तेंच्या खातीर नेटान परत एकदां ताळयो मारात. कोणी इमॅजीन करूंक ना आसतलें की समयी नृत्य आमची भुरगीं करूंक शकता अशें म्हणून. हांव पळयतालो की आमचे जेंट्स तेंच्या बरोबर आसले, तेंची एज ऑलमोस्ट 50क तेंकल्या आनी 50क तेंकल्या आसतना सुद्दां तकली दिवलीर घेवन नाच करप ही सोपी गजाल न्ही. दे आर नॉट अ प्रोफेशनल्स. इवन दो आमच्यो चलयो आनी भयणी सगळ्यो ज्यो डान्स करताल्यो ती कोणूच प्रोफेशनल न्ही. 2 दिसाच्या प्रॅक्टिसीच्या उपरांत गुरून जशी तांकां सगळें 4 दिसां पयलीं करा तुमी म्हणून सांगलें. हें सांगल्या उपरांत ओके तांकां रोखडोच तें करपाची संद मेळ्ळी आनी तेंच्यांनी ती करपाक शकले. म्हणजे तांच्यांनी गोंयची संस्कृती दाखयली, गोंयची अस्मिताय दाखयली आनी गोंयची परिस्थिती दाखयली. ह्यो तिनूय गजाली खूब खूब म्हत्वाच्यो आशिल्ल्यो. आनी कित्याक सांगता हांव तर आमी फक्त सेक्युरिटी आनी हावजकीपींग करपा खातीरच ना, आमच्या मदीं ही कलाय आसा आनी ती कलाय आमी जोपासता. ती कलाय वेळ येता तेन्ना आमी लोकां मदीं दाखोवपाक शकता. आनी तें काम तुमी आयज खूब बऱ्या पद्दतीन केलां. आनी हीच ऑपॉर्च्युनिटी जेन्ना जेन्ना तुमकां मेळटली, म्हणजे हांवें तर गुरूक आतां म्हटलं हांवें 2-3 गजाली बसल्या बसल्या ताका सजेस्ट केल्यो की शिमग्या खातीर फ्लोट आसतलो किंवा कार्निवला खातीर फ्लोट आसतलो किंवा ती 26 जानेवारीची परेड, 19 डिसेंबराची परेड आनी 15 ऑगस्टाच्या परेड हे आमी 100% GHRDC आसपाक जाय.
रोटेशन बेसिसाचेर आमी आसप गरजेचें आसा. म्हणजे ह्या वर्सा आसतले भुरगे फुडल्या वर्सा दुसरे भुरगे आसतले, तेज्या फुडल्या वर्सा दुसरे भुरगे आसतले. ऑपॉर्च्युनिटी सगळ्या जाणांक मेळपाक जाय. आनी हेच आमची छाती तितकीच अभिमानान भरून येता की हय, म्हजो स्टाफ आज ह्या परेडीत भाग घेता, म्हजो स्टाफ आज ह्या फ्लोटात भाग घेता. आमची भुरगीं आज खूब बऱ्या पद्दतीचें नृत्य आज हांगासर करपाक शकलीं. हांवें जें म्हटलें तें तितक्याच खातीर चेर दवर दी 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 हांवें इतक्याच खातीर सांगलें कारण खंयचोच वेगळो कोरियोग्राफर नाशिल्लो. हांवें ते बाय आंबेडकर ताका फुडें कित्याक आफयलें कारण तुमच्यांतलोच एक प्रतिनिधी ती दिवलेची वाट पेटोवपाक जाय आशिल्लो, जो तुमच्यांतलोच स्टाफ म्हणजे हें कॉर्पोरेशन हें सेल्फ सस्टेन आसा. आनी जें म्हटलें आमी खंयसरूच गव्हर्मेंटा कडल्यान वेगळे पयशे घेयना. आमी गव्हर्मेंटा कडल्यान आमी काम करता तेच पयशे घेता आनी आमचें कॉर्पोरेशन सेल्फ सस्टेन जालां. सरकारान खूब कॉर्पोरेशनां केली आतां पर्यंत, हार्डली 3 ते 4 कॉर्पोरेशनां सेल्फ सस्टेन आसतलीं. बट सगळ्यांत शेवटी कॉर्पोरेशन फॉर्म जावन सेल्फ सस्टेन जावपी कॉर्पोरेशन खंयचें जाल्यार तें ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशन. हे ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशन बाब दिपक हाणें सांगला त्या प्रमाणे अक्षरशः 300 ते 400 भुरग्यांनी सुरू केल्लें. आनी म्हणजे सुरू करता आसतना सुद्दां इतक्यो मारामारी म्हणजे तांकां कदाचित याद नासतली. 4,000चो पगार GRESान मेळटालो, तो आमी तुमकां 8,000 रुपया पर्यंत पगार दिता हें म्हणून जेन्ना सुरू केलो. म्हणजे 4,000 मेळटालो आनी तो तांकां फक्त गव्हर्मेंटात घेवचें आनी गव्हर्मेंटान आमकां काम दिवचें म्हणून तेंच्यांनी तेन्ना स्ट्रायक केलो. आमी सांगलें ना, गव्हर्मेंटात घेवप हें शक्य ना. कारण आतां जर तुमी पळयलें गव्हर्मेंटात घेतलें आसत जाल्यार स्टाफ सिलेक्शनाची एग्जाम दिवची पडटली आसली. 6वी पास आनी 8वी पास ह्या भुरग्याक केन्ना नोकरी मेळची नासली. आज आमी जें काम करता हें काम करपा खातीर खंय तरी सायडीकच्या स्टेटींतल्यान हे सगळे भुरगे येताले. आमी जर हें काम करूंक नासलें जाल्यार गोंयचेर कितल्या मोठ्या प्रमाणात 4,000 लोक हे भायले येतले आसले, तेंच्यो फॅमिली हांगा सेटल जातल्यो आसल्यो आनी तें काम ते करतले आसले आनी आमचे हे भुरगे गांवांतले गांवांतूच उरतले आसले. कोणूच हें काम करूंक पावचे नासले. पण आमचें विजन आशिल्लें. हें आमचें विजन कितें तर स्किलिंग, रिस्किलिंग, अपस्किलिंग. प्रत्येक भुरग्या खातीर स्किल्ड करप, ताका प्रमोट करप आनी ताका बरें काम करूंक शिकोवप. आनी तेंय बी कशें तर ताका सेक्युअर्ड जॉब दिवप. आमी म्हटलां की तुमकां मेळिल्ली नोकरी ही टेम्पररी नोकरी न्ही, ही नोकरी जी आसा ही परमनंट नोकरी. आनी म्हणून आज हें सगळें सांगता आसतना तुमचो आतां पर्यंत बऱ्याच जाणांक दिसतालें नोकरी मेळ्ळी काय बरेच जाण विचारताले ती टेम्पररी नोकरी म्हाका कित्याक काय म्हणून. ही टेम्पररी नोकरी न्ही. 2 वर्साचो प्रोबेशन पिरियड सोंपल्या उपरांत जो भुरगो सिन्सियरली, जेचे खंयसरूच एबसेंटिजम ना, जेचेर कसलीच केस जावंक ना, जेचेर कसलीच कंप्लेन जावंक ना, तो ऑटोमॅटिकली 2 वर्साच्या उपरांत ह्या कॉर्पोरेशनात परमनंट स्टाफ आसतलो हें आयज हांव जाहीर करतां. आनी हे सगळे परमनंटली स्टाफ जातलो आनी परमनंटली स्टाफ जाल्या उपरांत ताका वेगवेगळ्यो फॅसिलिटीज ज्यो आसा पळय न्ही त्यो वेगवेगळ्यो फॅसिलिटीजूय मेळटल्यो. आमी आतां पर्यंत म्हणजे खूब जाण म्हणजे इररेग्युलर्स ह्या कॉर्पोरेशनान खूब मोठ्या प्रमाणात आसताले. बट जो पर्यंत म्हणजे जर कोण इररेग्युलरिटी आसलो जाल्यार तो 2 वर्सांनी जावंक शकचो ना. ताका परत आनी 1 वर्स जो आहा पळय न्ही आनी प्रोबेशन करचो पडटलो. म्हणून आपली सर्वीस कितली सिन्सियरिटीन आनी हितूर करपाची तें आपूण प्रत्येकान ठरोवचें पडटलें. दुसरें, तुमकां जी लीव म्हणजे 15 दीस कितें तरी 8 आय थिंक 7 दीस कॅज्युअल लीव, 15 दीस तुमकां प्रिविलेज लीव ही तुमकां ऑलरेडी मेळटा. हाज्या भायर आमी मॅटर्निटी लीव दिवपा खातीर आनी मॅटर्निटी लीव जी तुमकां दिवपाक जाय इट इज फॉर द 3 months या 6 months. 6 months मॅटर्निटी लीव हाज्या फुडें सगळ्या महिलांक कंपल्सरी मेळटली, जेंकां इलिजिबल आहा ती. आनी त्या इलिजिबल आसलेल्या महिलांक पेड लीव मेळटली. हांव तेंच सांगतां कारण आतां पर्यंत ह्या कॉर्पोरेशनाक जो दुय्यम दर्ज्यांत पळयताले त्या दुय्यम दर्ज्यान पळोवपाची गरज ना. आमी ताका एट पार विथ द गव्हर्मेंट स्टाफ हाज्या बरोबर हाडपाचो आमचो प्रयत्न आसा. म्हणून हांवें म्हटलें की 2 वर्सां कंप्लीट जाल्या उपरांत कन्फर्मूय जातलें. आमी आतां पर्यंत पळयताले की फाटलेय फावटी हांवें डिक्लेअर केलां की जो 3 वर्सां ह्या म्हणजे 2 वर्सां प्रोबेशनांतली आनी 1 वर्स कन्फर्माचें अशी जी 3 वर्सां कोण कंप्लीट करता त्या भुरग्याक आनी ताची एज रिलॅक्सेशन बाय गिवींग 5 years जो युनिफॉर्म सर्विसीस म्हणजे खंयच्यो तर आमी पुलीस सर्वीस आसतली, फॉरेस्ट गार्ड आसतले किंवा आमच्या फायर गार्ड आसतले. ह्या 3 डिपार्टमेंटांनी 10% इज रिजर्व फॉर ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशन्स.
जे आमच्या ह्या डिपार्टमेंटातले स्टाफ तांची फिजिकल फिटनेस आनी त्यांची रिटन एग्जाम क्लियर करतले ताका वेगळो 10% कोटा ह्या कॉर्पोरेशनाक आमी रिजर्व वयतलो त्या पद्दतीचे ऑलरेडी नोटिफिकेशन्स काडला म्हणून आपली फिटनेस हांवें कित्याक सांगता कारण तुमकां बाकीच्या लोकांक जर 25 वर्सांचेर पुलीस जावपाचो चान्स आसा जाल्यार तुमकां 30 वर्सांचेर पुलीस जावपाचो चान्स आसा आनी तो ऑपॉर्च्युनिटी ही तुमी सगळ्यांनी घेवपाक जाय बाय किपींग युअर फिटनेस. दीपक म्हाजे कडेन ग्रावंड मागतालो हांवें गुरूक सोमतेच सांगलां एप्लिकेशन कर आनी ग्रावंड तुका घेवन उडय आमी परमनंटली तुमकां प्रॅक्टीस आनी हें करपा खातीर परमनंट ग्रावंड दिवपाकूय आमी तयार आसा. आज खोशेची गजाल आनी एक तुमकां सांगता तुमच्या पगारात फुडल्या म्हयन्यांतल्यान आमी GST कट करताले तुमचो वीच इज GST इज एन 18% GST सर्वीस टॅक्स तुमकां लागतालो. हांवें पयर म्हज्या लक्षांत येयना फुडें सांगलें सरकारी गव्हर्मेंट एम्प्लॉइजांक सर्वीस टॅक्स लागना भले तुमी सर्वीस दिता बट ती सर्वीस टॅक्स जो आसा पळय गव्हर्मेंट फारीक करतलो तुमच्या पगारान 3 ते 5 हजार रुपया हाज्या मदीं सगळ्यांच्या पगारान फुडल्या म्हयन्यांतल्यान वाड जातली. हाज्या फुडें सगळ्यांचो सर्वीस टॅक्स सरकार पे करतलो. सर्वीस टॅक्स हांवें सरळ सांगला कारण आमचे भुरगे जर काम करता इतले कश्टान काम करता आसत जाल्यार तो सर्वीस टॅक्स आमी पे करता आमी बेर करता सरकार बेर करता तो सर्वीस टॅक्स तुमी बेर करपाची गरज ना म्हणून म्हणजे 3,000 पासून 5,000 रुपया पर्यंत ज्याची जशी सॅलरी आसा तशी सॅलरी तो वाड जातलो. फुडल्या वर्सा तुमकां इन्क्रिमेंट मेळटलो. आमी पळयता हांवें गुरुदासाक सांगलां की इवन दो कॅल्क्युलेशन करून जाता जाल्यार फाटलेय बी तुमकां रिवर्स दिवपाक मेळटा आसत जाल्यार फाटले सुद्दां पयशे तुमकां परत दी. हांव फक्त घोशणा करिना तुमकां कळपा खातीर सांगता त्या घोशणाचो फायदो घेवपाक तुमकां कळपाक जाय म्हणून हांवें सांगलां म्हणजे सेफ अँड सेक्युअर्ड गोवा दवरपा खातीर सिन्सियरिटी इज इम्पॉर्टंट. सेफ अँड सेक्युअर्ड गोवा फक्त पुलीस दवरिना सेफ अँड सेक्युअर्ड गोवा आमचे GHRDCचे स्टाफूय दवरता आनी आय फील प्राऊड जेन्ना आमचो एखादो भुरगो एखाद्याचो मोबायल शेणलेलो एखाद्याची पर्स शेणलेली एखाद्याच्या पर्सीन असलेले पयशे 1 लाख रुपया सुद्दां जरी आसलो परत व्हरून हँडओवर करता पुलिसा कडेन आनी ताका ते दिता तेन्ना म्हाका प्राऊड फील जाता हय तो आमचो सेक्युरिटी आसा GHRDCचो. ही सिन्सियरिटी सदोदीत तुमच्यान आसची आनी जेणे करून हांवें फाटले फावटी जशें डिक्लेअर केल्लें तुमचें स्किलींग रिस्किलींग आनी अपस्किलींग जावचें तुमी शिकत रावचें हें गरजेचें आसा. आमची एज जाली म्हणजे 40 वर्सां जाली किंवा 50 वर्सां जाली म्हणजे आमचें शिक्षण सोंपलें न्ही. घडये कदाचित आपल्याक उमेद आसली शिकपाची बट आपल्या परिस्थिती खातीर तेन्ना आपल्याक शिकूंक मेळूंक ना बट ही संद आसा तुमकां शिकपाची आनी म्हणून आमी म्हटलां की एन्युअली 10,000 रुपया पर्यंत तुमची एक्चुअल फीस आसा ती फीस आमी पेड करतले. जो कोण 8वी जाला 6वी जाला तेकाय बी डायरेक्टली जर एग्जामीक 10वेचे तो बसूं शकता आयदर इग्नोचे आसतलो गोवा बोर्डाचे आसतलो किंवा बाकीची एग्जाम खंयचीय करस्पॉन्डन्स एग्जाम आपल्यो ड्युटी डिस्टर्ब न करता तेणी आपली 10वी करची आपली 12वी करची ओके किंवा तेणी आपलें ग्रॅज्युएशन कंप्लीट करचें. ताजी एन्युअली फीस ग्रॅज्युएशन करपाक जरी 3 वर्सां लागली बायक मातशें घेवन भायर वयता नाल्यार थारय तरी ताका 3 वर्सां जरी लागली ताका ओके जाल्यार त्या 3 वर्साची फीस अप टू 10,000 रुपीज पर्यंत सुद्दां ही सरकार पे करतले. म्हणून जे कोण 10वी जावंक ना ते 10वी जावपाक सुरवात करा जे कोण 12वी जावंक ना ते 12वी जावपाक सुरवात करा जे कोण ग्रॅज्युएशन जावंक ना ते ग्रॅज्युएशन जावपाक सुरवात करा. हाज्या खातीर आमच्या कडेन एक 2 युनिवर्सिटी कडेन आमी डायरेक्ट टायअप सुरवात केला इधर विथ द इग्नो आनी एक स्किलिंग युनिवर्सिटी. फक्त 10वी 12वी आनी ग्रॅज्युएशन न्ही तर तुमकां हाऊसकीपिंग सर्टिफिकेट्स दिवपाची सुद्दां म्हणजे तुमी हाऊसकीपिंगांतलो कोर्स केला. हांवें आतां आमच्या ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन हाज्या बरोबर तुमच्या कॉर्पोरेशनाचो टायअप जातलो आनी तुमी एका वर्सा उपरांत जी एग्जाम दितले तुमकां सर्टिफिकेट कोर्स इन हाऊसकीपिंग सर्टिफिकेट कोर्स इन सेक्युरिटी ही तुमी तुमचो नोकरी करता करतात तुमकां तुमची सेक्युरिटीची सर्टिफिकेट सुद्दां तुमकां मेळटली. हाजेय प्रोविजन ह्या वर्साच्यान आमी चालू करता तेंय तुमकां मेळटलें. दोज आर इंट्रस्टेड इन आमी म्हणटा की स्किलिंग रिस्किलिंग म्हणटा आसतना
म्हाका आत्तां एमडीन सांगलें की थोडे जाणां म्हणजे म्युजीक आनी हें शिकपाक तयार आसा. विदावट डिस्टर्बिंग युअर ड्युटीज आमच्या वेगवेगळे कडेन आमी करस्पॉन्डन्स म्युजीक क्लासीस सुद्दां चलतात. आमी फॉर एग्जाम्पल द बाल गंधर्व हे आमच्या कडेन साखळेत आमी टायअप केलां. कोणाक गायनाची, कोणाक पेटी शिकपाची, कोणाक हें आसत. आपली ड्युटी न डिस्टर्ब करता सकाळच्या आदेसान ड्युटी केली आनी सांजचो कोर्स जॉयन केलो आसत 100% तुमकां परमिशन आमी दिता. 100% हाज्या फुडें सगळ्या जाणांक अशा पद्दतीचे नोकरी करपाचे एडिशनल कोर्स करपाचे परमिशन हे ह्युमन रिसोर्सान रितसर परमिशन घेवपाचें, त्यांनी एडमिशन घेवपाचें आनी ताज्या उपरांत ताजी फीज कितें आसा पळय न्हू ताजी रिसिप्ट आमकां हाडून दिवपाची. तेजी फीज अप टू 10,000 एन्युअली आमी पे करतले. म्हणून हांव म्हज्या सगळ्या भुरग्यां कडेन म्हणजे आयचो टॅलंट पळयल्या उपरांत तुमच्या मदीं टॅलंट आसा तो एक्सप्लोर करपाची गरज आशिल्ली. रायटली आमच्या एमडीत तें सोदून काडलां आनी खऱ्या अर्थात तुमी ते जे आसा पळय न्हू म्हणजे ते फिल्म ल्हानशें फिल्म तयार केलें ताज्या उपरांत सुद्दां तुमी तें फिल्म केल्या उपरांत तुमच्या लक्षांत आयलें आसतलें की हय की गोंयच्या ग्रामीण भागांतली एक्चुअल परिस्थिती आमी तुमच्या मुखार दवरल्या आनी ती सुदरपा खातीरूच हें कॉर्पोरेशन आसा. आनी म्हणून तर तुमकां फक्त नोकरी मेळ्ळी इतक्याचेर समाधान मानूं नाकात. जे कोण सिन्सियर ना तांच्यांनी लक्षांत घेवचें. जर तुमी अशा पद्दतीन सिन्सियर ना जाल्यार ह्या डिपार्टमेंटात कन्फर्मूय जावचें ना. आनी तुमकां जो कन्फर्म जाल्या उपरांत आमी आजुनूय म्हणजे हांव म्हज्या फुडल्या वर्साच्या हातूंतल्यान कन्फर्म जाल्या उपरांत तुमचो आनी कितलो इन्क्रिमेंट मेळटलो पळय न्ही तो फुडल्या वर्सा डिक्लेअर करतलो. 2 गजाली हांवें फुडल्या वर्साच्या एन्युअल डेक डिक्लेअर करपाक दवरल्या त्यो मागीर सांगता हांव. आतां ना जाल्यार सगळेंच आतां सांगून सोंपतलें. बट एक गजाल लक्षांत घेयात 3% ऑफ द इन्क्रिमेंट इन युअर सॅलरी एन्युअली जाता. 3% ऑफ द इन्क्रिमेंट इन युअर सॅलरी हो एन्युअली जाता आनी कन्फर्म जाल्या उपरांत तुमचो इट इज एन वन इन्क्रिमेंट प्लस 3%. वन इन्क्रिमेंट म्हणजे तुमचो इन्क्रिमेंट 300 रुपया आसतालो आसत जाल्यार तो इन्क्रिमेंट वांगडाच 350 किंवा 400 रुपया जातलो प्लस 3%. म्हणजे कन्फर्म जाल्या उपरांत इट इज अ डबल इन्क्रिमेंट जाका आमी म्हणटा पळय न्ही तो डबल इन्क्रिमेंट तुमकां सुरू जातलो आनी वीच वील बी द परमनंटली. आमी बीव्हीजी ग्रुप हांच्या कडेन टायअप केलां. बीव्हीजी इज एन नॅशनल लेवलाचेर हॉस्पिटॅलिटी आनी इंटरनॅशनल लेवलाचेर हॉस्पिटॅलिटी सॅक्टरांत काम करता. ज्या भुरग्यांक आमच्या फॉरेनाक वचपाची संद हो बीव्हीजी ग्रुप दितलो. आमी जेका स्कील सर्टिफिकेट आनी ट्रेनिंग दिल्या उपरांत जेंचे सिलेक्शन किंवा जे इंट्रस्टेड आसात फॉरेन कंट्रीन जॉब करपा खातीर तांकां ही संद दिवपाची आमी ठरयल्या वीथ द एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी लीव. तुमी जर ठरयलें की 2 वर्सां हांव फॉरेन कंट्रीन वचून जॉब करता तुजो जॉब हांगासलो सेक्युअर्ड उरतलो. तुका 2 वर्सां येयल्या उपरांत सुद्दां ही नोकरी मेळटली. तुका 2 वर्सां तूं बीव्हीजी ग्रुपाच्या बरोबर हावजकीपिंग सेक्युरिटी बरी नोकरी फॉरेन कंट्रीन करूं शकता. ह्यो फॅसिलिटीज गव्हर्मेंट एम्प्लॉइजांक आशिल्ली तीच फॅसिलिटी आज आमी तुमकांय दिता सो दॅट यू कॅन गो द 2 years वीथ अ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी अनपेड लीव फॉर टू गो इन द फॉरेन कंट्री. म्हाका दिसता इतकें सगळें सांगल्या उपरांत आमी इन फ्युचर वी आर डुईंग अवर कॉर्पोरेशन टायअप वीथ द नॅशनल स्कील डेव्हलपमेंट department so that our corporation is not only the corporation but it will be the institution. म्हणजे इट इज अ सर्टिफिकेट गिवींग इन्स्टिट्यूशन जातलें जेणे करून तुमी जशें काम करता करता तुमकां वेगवेगळ्यो डिग्रीज ज्यो आहा पळय न्ही त्यो वेगवेगळ्यो डिग्रीज आनी डिप्लोमाज जेका स्कील डेव्हलपमेंटाचे डिप्लोमाज हे बी दिवपाक आमी सुरवात करतले. हांव खरोखरूच म्हणजे आज म्हाका खूब खोस भोगता हें सगळें सांगता आसतना. फाटली कंटिन्युअसली 10 वर्सां वेगवेगळे भुरगे वेगवेगळे फुडें कामां करीत आसा. ज्या कॉर्पोरेशनान आफोन हाडून कामाक लावचें पडटालें त्या कॉर्पोरेशनाची आज क्रेडीट इतकी वाडल्या. आमी एडवर्टायज दिल्या उपरांत आमच्या कडेन जवळपास 70,000 एप्लिकेशन आयिल्लीं आसा. 30,000 एप्लिकेशन आमच्या फक्त ज्युनियर एसिस्टंट आनी हेज्या खातीर आयल्या. 30,000 एप्लिकेशन आमच्या कडेन नोकऱ्या खातीर आयल्या. तुमी इमेजीन करात एक काळ आमकां तूं यो रे नोकरेक तुका लायता म्हणचें पडटालें. आज म्हाका लाय म्हणून आमच्या कडेन रांक लागलेली आसा. इतकी कॉर्पोरेशनाची क्रेडिबिलिटी वाडलेली आसा. म्हणून हांव समेस्त गोंयच्या भुरग्यां कडेन सगळ्यां कडेन मागता संद सगळ्यांक मेळटली. फुडल्या 2 वर्साच्या कार्यकाळांत आमी कमीत कमी हो जो 4,000चेर आंकडो आसा तो आनीक 4,000 वाडयतले. 8,000 स्टाफ जातलो आमचो हें हांव फॉर्मली सांगू शकता 2027 पर्यंत. बट सिन्सियरिटी इज मस्ट. जेका सिन्सियरिटीन जो काम करता तेकाच तो खऱ्या अर्थात म्हणजे यशस्वी जावपाक शकतलो.
आमची अचिवमेंट जर केन्ना म्हणटाले तुमी फाटल्या 10 वर्साच्या कार्यकाळाक आमची अचिवमेंट इज इन कोविड-19, आमची अचिवमेंट इज अ पर्पल फेस्ट, आमची अचिवमेंट हे सेंट फ्रांसीस झेवियर एक्सपोजिशन ही आमची अचिवमेंट. हांव कित्याक सांगता, रात आनी दीस पुलिसांच्या बरोबर काम करपी जर कोण आशिल्ले आसत जाल्यार आमचे तरणाटे आशिल्ले जे तितक्याच पुलिसाच्या बरोबर नेटात काम रात आनी दीस ते सदोदीत तांच्या बरोबर करीत आशिल्ले. ओके, हे सगळे म्हणजे खूब मोठ्या प्रमाणात आमी करता. हांव वयता आसतना तुमकां फक्त इतकेंच सांगता, म्हणजे हांव डिक्लेअर करिना, हांवें फुडल्या वर्साच्या डिक्लेरेशनाक दवरलां. तुमकां गव्हर्मेंट एट पार हावजींग लोन दिवपाचोय आमचो विचार आसा. आनी इवन दो बोनस दिवपाचो सुद्दां विचार आसा. त्या ती चुकून जर कोण सांगोंक येयलो स्ट्रायक बीन करुया म्हणून, हांवें हें कित्याक सांगता, म्हाका खबर आसा, म्हाका तुमचेर विश्वास आसा. कारण ज्या परिस्थितींतल्यान हांव गेलां कॉर्पोरेशन सुरू करता आसतना तितक्या वायट परिस्थितींतल्यान कोणूच वचूंक ना. आनी जे 100% भुरगे तेन्ना जॉयन जाले दे आर व्हेरी मच, म्हाका गाळी सोवनूय बी ते आज हॅप्पी आहा. हांव तेंय सांगता, बट आज ते म्हणटा हय दोतोर तूं सांगलेलें म्हणूनच आमी आज खऱ्या अर्थात ह्या बऱ्या हेका पावले. हांव खरोखरूच परत एकदां म्हणजे तुमचे मना काळजांतल्यान अभिनंदन करता. कारण गोवा ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशन सुरू करपी हे देशांतले पयले राज्य हे गोंय राज्य आसा. म्हणजे स्वयंपूर्ण गोंय हो कन्सेप्ट फुडें व्हरता आसतना म्हणजे सगळ्या बाबतींत, कारण तुमी याद करात पयलीं सेक्युरिटी म्हटलो काय ना आमकां कोण दिसतालो, गुरखा. खंयचो खबर आहा तुमकां? थोडे जाण भुरगे वळखना. नेपाळचो सेक्युरिटी म्हटलो रे म्हटलो काय तो नेपाळचो गुरखा दिसतालो. आनी हावजकीपिंग काम म्हटलें काय आमकां विशिश्ट लोक विशिश्ट स्टेटींतले दिसताले. प्रावडली आमच्या मोगाळ भयणी आनी भाव, हय हांव सेक्युरिटी आसा, आज तेंचे बेस्ट पैकी म्हणजे सगळ्यांचे फोटोग्राफ्स घालून भायर लायल्ले आसा, हाजेर फोटोग्राफ्स आसा सगळ्या हेजेर. म्हाका खूब खूब बरें दिसलें की अभिमानान आज सांगता आज गोवा ह्युमन रिसोर्सान आपूण कामाक आसा, आपल्या तितकी सॅलरी आसा. म्हणजे तेय सांगता ते फिल्म करपी जे धाकलो भुरगो आशिल्लो ताका सायकल आमी गिफ्ट म्हणून ताका प्रेजेंट केला खऱ्या अर्थान ताच्या बर्थडेक. इट इज अ रियल स्टोरी जाका आमी म्हणटा ती आमी प्रेजेंट केल्या. म्हज्या गोंयांतल्या ह्या पुराय गोंयांत अशी एकूय फॅमिली उरपाक नाका की जो कामा पासून वंचीत उरलो, जाका खंयसरूच काम मेळना अशें म्हणपाक नाका. जो मिनिमम टू मिनिमम 6वी आनी 8वी सुद्दां जो शिकला तो भुरगो तो तरणाटो हय म्हाका काम मेळचें ना अशें ना, तर ताका काम आसा. आमच्या गोवा ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशनान ताची काम करपाची तयारी जायी, ताची ट्रेनींग घेवपाची तयारी जायी, ताची शिकपाची तयारी जायी. ताजी परिस्थिती सुदारपाक जाय. हय म्हाजो मूळ गोंयकार, वो खंयसरूच खंयच्याच गोश्टी पासून वंचीत रावचो न्ही म्हणून म्हजें सरकार काम करता. आनी ताका लागून तर हांव खरोखरूच ह्या गोवा ह्युमन रिसोर्सांतल्या म्हजे सगळे स्टाफ सांगता आसतना म्हजे फॅमिली मेंबर कशे दिसता, म्हजे भाव आनी भयणी कशे दिसता. म्हणून सातत्यात वेगवेगळे विचार वेगवेगळ्या पद्दतीचे तांकां फॅसिलिटीज कश्यो दिवच्यो हाज्या खातीर म्हजें सरकार काम करीत आसा. म्हणून हांव जरी चेअरमॅन नासलो, आमचो रुडाल्फ बाब जरी चेअरमॅन आसलो, इट इज एज गूड एज म्हणजे हांव ह्या कॉर्पोरेशना कडेन डे टू डे म्हणजे कितें आनीक अपग्रेडेशन जातलें, तेंचें स्किलिंग कशें जातलें, तांकां ऑफिसीस आनीक खंय दितले हाजे सातत्यात हांव विचार करीत आसता. म्हणून तुमी जो विश्वास हांवें तुमचेर दवरला तोच विश्वास तुमी म्हज्या सरकाराचेर दवरात. हांव इतकेंच तुमच्या लागीं मागता. सिन्सिरिटी आनी सेक्युरिटी ह्यो दोन गजाली जर तुमच्या कडेन आसल्यो आसत जाल्यार म्हाका दिसता हें गोंय स्वयंपूर्ण जावपा खातीर चड उशीर लागचो ना, तें जावचें इतकेंच तुमच्या लागीं मागता. आनी सगळ्या जाणांक परत एकदां देव बरें करूं म्हणटा. सगळ्यांकडे मागता की पदवेच्यान दोतोरांनी आपल्या उलोवपांतल्यान तुमकां सगळ्यांक खूश केल्ले आसात म्हणून तांकां आपली कृतज्ञता व्यक्त करपा खातीर दोतोरांक आमकां जाय तो शुभ आशिर्वाद फावो करून दिवचो ही नम्रायेची विनवणी करतात. कित्याक आयज म्हाका दिसता दोतोराच्या ह्या भाशणा उपरांत 30,000 एप्लिकेशन फॉर्मांनी तर 3 लाख एप्लिकेशन फॉर्मां सुद्दां हांगासर पावत घेवची. कित्याक आयज दोतोर उलयतना